धार बांदोड्या रगाड्या न्हंयचेर साकोड्ड्या ते शेवडे मेरेन दोनी वटेन राखणे वणत बांदपाचें काम फाटलीं 2 वर्सां जालीं चालू आसा. सरकाराचे WRD खातें हें काम करता. सुत्रां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे हे राखणे वणटी खातीर JCB घालून न्हंयचेच फातर काडटात आनी वापरतात. मात हाका लागून न्हंयचें उदक खोदूळ जाता आनी उपरांत लोकांच्या नळांतल्यान तेंच खोदूळ उदक येता. हाचो फटको शिवडे PWDचे उदका पुरवण पंपाचेर आनी सकयल पैकूळ 70चे पंपाचेर जाला आनी ताका लागून धार बांदोड्या पंचायत वाठारांत तशेंच गुळेली पंचायत वाठारांत फाटले कांय दिसां सावन नळांक खोदूळ उदक येवपाक लागला. नळांक खोदूळ उदक कित्याक येता हाचो जेन्ना PWDचे अधिकारी सोद घेवपाक गेले तेन्ना WRDचो हो कारबार पळोवन तेय चक्रावले. खात्याचो जो कारभार आसा तो कसो चलता जाल्यार हांगा धारबांदोड्या येवन पळोवचो. धारबांदोड्या भागांत गेल्या कांय दिसां पासून नळांतल्यान खोदूळ उदक येतालें अश्यो कंप्लेनी वाडलेल्यो आनी त्या संबंदी गेल्या शेनवाराक द वॉयस ह्या चॅनलान एक न्यूज हाडलेली आनी गेले 2 दिसां पयलीं पासून गुळेले पंचायत एरियेन लोकांक नळांतल्यान खोदूळ उदक येवपाक लागलें. जेन्ना हांगा मंगळ दीस हांगा खरेंच पळोवणी केली तेन्ना शिवड्या धारबांदोडा हांगा जो बंधारो आसा तेजे सकले वटेन WRDच्या डिव्हिजन 9 मोठ्या प्रमाणात काम सुरू केल्लें आसा. रिटेनिंग वॉल बांदपाचें न्हंयच्या दोनी बाजूनी काम सुरू आसा आनी ताका लागून हें न्हंयचें उदक सामकेंच खोदूळ जाल्लें आसा. पूण WRDच्या डिव्हिजन 9 हें काम सुरू करता आसतना PWDच्या कोणाकूच इंजिनियराक ही म्हायती दिली ना आनी तेजो परिणाम PWDच्या इंजिनियराकूय पळोवचो पडलो. गेल्या कांय दिसां पासून जें खोदूळ उदक वयता तेजो परिणाम गांजे उदगांव सुद्दां दिसून येता. कारण जो शिवड्या धारबांदोडा पंप आसा त्या पंपांतल्यान धारबांदोडा पंचायत एरियेन तर पैकूळ हांगसरल्या पंपांतल्यान गुळेले पंचायत एरियेच्या लोकांक नळांतल्यान उदक पुरवठो केल्लें वयता. पूण जें खोदूळ उदक गेल्या कांय दिसां पासून जे लोक पिले तेजो परिणाम तेंच्या आरोग्याचेर जावपाचो शक्यता आसा. सो WRDचे डिव्हिजन 9 केल्ली हरगर्जीपणां हांगा लोकां खातीर त्रासदायक ठरू शकतात. गेल्या कांय दिसां पासून हें काम सुरू आशिल्लें पूण हें काम करता आसतना सारकें केलें नाशिल्ल्या कारणान हें उदक तांबडें दिसून येता. जेन्ना द वॉयस ह्या चॅनलान न्यूज फ्लॅश केली तेन्ना PWDच्या इंजिनियरांनी सोमार दीस हांगा येवन पळोवणी केली आनी WRDच्या इंजिनियराक हांगा मार्गदर्शन करून तांकां एक सायडीन उदक सोडपाक लायिल्लें आसा आनी आतां उदक कांय प्रमाणांत शिवड्या भागांत क्लीन दिसता पूण गुळेले भागांत फुडले कांय दिसां हो परिणाम दिसून येतलो. द वॉयस खातीर शिवडेच्यान स्वप्नेश च्यारी. The voice for Goy.